मायेमोगाचो येवकार हांव पिळगांवकार. सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स. सरकार कोटीचे उबारता प्रकल्प पूण उपरांत जायना तांचो मेंटेनन्स. काणकोणच्या फ्लायओव्हराची तिजगत. पुलाच्या ब्लॉकांनी वाडपाक लागल्यात झोपां. नुवेचे शेतकार परत देंवल्यात शेतांनी. खर्चाक कोताक येना म्हणून शेताक कसोवपाचें सोडून दिल्लें, पूण शेतकार परत पडल्यात संकटात. शेतांनी पावला वेर्णा फॅक्टरीचें कॅमिकल. उमेदीन मनयली शांतादुर्गा खांडेपारकांनीची जात्रा. गोंयांतल्या 12 फामाद जात्रां मदली एक. बायलांनी घेतलो दिवजा पेटोवपाचो आनंद. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. काणकोणच्या 4 रस्त्या वयल्या फ्लायओव्हर ब्रिजान हाच्या आदीं एकदां काम चालू आसतनाच घालून घेतिल्लें. त्या उपरांत ताचे कडेन आडनदर जाल्या. आतां पुलाच्या दोनूय वाटांनी झोपां वाडपाक लागल्यात. सरकारान हो धोको वेळार लक्षात घेवपाची गरज आसा. कोटीचे प्रकल्प उबे केले म्हणून जायना, ते सांबाळून दवरपाचे तितलेच म्हत्वाचे. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. सरकार डेव्हलपमेंटाच्या नांवान लाखांनी आनी कोट्यांनी पयशे खर्च करता आनी व्हडले व्हडले प्रकल्प उबारता, पूण दुर्दैव अशें त्या प्रकल्पाची काळजी घेवप, तो प्रकल्प लॉंग टर्म उरपा खातीर ताचें मेंटेनन्स करप हें मात सरकारा कडेन अजिबात जमचना. अशी परिस्थिती सध्या आतां काणकोण तालुक्यात जो नवो फ्लाय ब्रिज जाला 4 रस्ते हांगासर, त्या ह्या फ्लाय ब्रिजाची जाल्या. हो जो फ्लाय ब्रिज आसा, एक फावटी जेन्ना कन्स्ट्रक्शन चालू आशिल्लें त्याच वेळाचेर खसोन पडलो आनी मोठी ट्रेजेडी जाल्ली. ताच्या उपरांत ह्या प्रोजेक्टाचेर बऱ्याचशा लोकांनी वेगवेगळ्या पद्दतीन नाना तरेन बोटांय दवरलीं आनी वेगवेगळ्या तरेच्यो चुकोय काडल्यो. तरी पूण प्रोजेक्ट हो जो आसा सारकोच आसा अशा तरेची भुमिका सरकारान घेतली. आतां ह्या जो प्रकल्प आसा किंवा हो जो प्रोजेक्ट म्हणजे जो फ्लाय ब्रिज आसा, हाका तुमी पळयतात, हाका दोनीच्या सायडीन व्हडलीं व्हडलीं झाडांची आतां रोपटीं तयार जावपाक लागला. ही जर रोपटीं जशी जशी व्हड जातली तशी तशी ताची मुळांय मोठी जातली आनी ताच्या उपरांत रस्त्या मदीं एक भेगा तयार जातले. आनी जेन्ना वयल्यान हो रस्तो जसो काळानुसार म्हणटा तसो हळूहळू दपटत गेलो किंवा प्रेशरायज जायत गेलो, ताच्या उपरांत परत एक फावटी कोसळपाची घटना घडटली. ताका लागून सरकारान हाजे कडेन बेगिनान बेगीन लक्ष दिवन ही जी रोपां जाल्लेली आसा ती मोठी जावच्या आदींच काडून ह्या रस्त्याचे बऱ्या रितीन मेंटेन करचें अशें थळाव्या लोकांची मागणी आसा. हांगा आमी आयिल्ले आतां NH66 हो हायवे मडगांव टू कारवार वयता तो. हे आमी पळयता हांगा ही सगळी ह्या दोडेक हें जालां, झाडां जाल्ली आसा. तेन्ना हे प्लेटी लायल्ली आसा, हे ब्लॉक्स लायल्ले आसा, हे ते तेमकां गॅप आसा. त्या गॅपा सगळीं झाडां ती आयिल्ली आसा. ही अशें करून तो झाडां तर आयले जाल्यार फुडाराक खूब प्रॉब्लेम जातले. ही केन्नाय खोसलून पडपाक शकतली. कितें कारण ह्या रोडान यो वच खूब गाडी यो वच करता, त्या वेळार ह्या गाडीक केन्नाय खोसलून पडोंक शकता हे. आनी ती जेन्ना झाडांची मोठी जाता न्ही त्या वेळार हे हळूहळू ती फुटोवंक शकता आनी ते प्लेटी त्यो हे सायडच्या पडोवंक शकता. ते केन्नाय खोसलून पडपाची शकता. हे सामकें डेंजर आसा. हे हायवे आसा तो NH66 हा डेंजर आसा. गव्हर्मेंट आतां आमकां हांगा खूब पयशे अशें करून मोडप जाता. खंय हांगा हें बांदप तें बांदप, जी तरी हांगा जर बरे तरेन मेंटेन केली, बरे तरेन केअर जर घेले हेच्या फुडाराक बरे तरेन उरतली. हांगा गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जी आसा ती खरेंच ह्या टायमार ती तर झाडां काडली, जाय तशी पेंटींग केली, बरें डिसेंट उरतलें. आनी जर तर जितकी लेट जाता ती केन्ना कितेंय जावंक शकता. गव्हर्मेंटान हेजेर आतांच लक्ष दिल्यार सारकें जातलें सगळें. आनी हांगा जर पेंटींग केली जाल्यार बरें त्या काणकोणाक तरी जेन्ना यो वच करता तेन्ना बरें दिश्टी पडटलें. जावं आनी कितें डिजायन स्वच्छ भारत जावं स्वच्छ उतल्यान तेमी कितें अवेरनेस करचें ह्या बिल्डीचेर कितें घालून तरी. ह्या हितून गव्हर्मेंटाक हांव सांगपाक सोदतां. GOA365 खातीर देविदास गांवकर आनी संगीता ओली. म्हापसा पेडे जंक्शना वयलो चक्रव्यूह अजून तसोच आसा. दिसपट्टे अभिमन्यू तातूंत फारावतना दिश्टी पडटात. हायवे वयलें हें जंक्शन म्हटल्यार कितलें व्यस्त आसतलें अदमास काडूं येता. ट्रॅफिक पुलीस आपले परीन येरादारी हाताळटा, पूण गाडयो इतले बेशिस्तीन आनी वेगान धांवडयतात की आतां ट्रॅफिक पुलिसांचो जिवाक धोको निर्माण जाला. पळयात नितिक्षा गांवकाराचो फॉलोअप.
सध्या आसा पेडे जंक्शन. कांय दिसा पयलीं हांवें ह्या जंक्शनाचेर बातमी केल्ली की हांगा खुबशे एक्सिडंट जाता आनी हें जें जंक्शन आसा हें मौत का कुहा जावन रावल्लें आसा. पूण आजून मेरेन ह्या जंक्शनाचेर कोणीच कारवाय केल्ली ना. हांगासरल्या लोकांचो एक डिमांड आशिल्लो की हांगा एक सिग्नल जावचें ऑर ना जाल्यार स्पीड ब्रेकर जावचो, पूण आजून मेरेन हेचेर कांयच एक्शन घेतिल्ली आमकां दिश्टी पडना. ह्या जंक्शनाचेर इन्स्पेक्शनूय जाल्लें पूण आजून मेरेन हें काम खंय पावलां ऑर हेजी कारवाय खंय मेरेन पावला तेंय आमकां कळिल्लें ना. हांगा खुबशे एक्सिडंट जाता आनी हो एक्सिडंटल स्पॉट जाल्लो आसा. खुबशा रोडांचे हे मेन अशें जंक्शन. पयलीं जेन्ना रोड सिंगल आशिल्लो तेन्ना एक्सिडंट जायनाशिल्ले, पूण आयज हांगा इतले एक्सिडंट जाता. 2 दिसांनी एक ना एक घडणूक आमकां आयकपाक येताच. हांगा ट्रॅफिक पुलीस डिप्लॉय करपाक जाय अशी लोकांची मागणी आशिल्ली, पूण एकटो ट्रॅफिक पुलीस कितल्या लोकांक म्हणून हँडल करतलो आनी इतल्यो गाडयो फास्ट आसता. खंयच्याय जर समज ट्रॅफिक पुलिसाक कितें जालें ओ तेंचो जीव गेलो जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण, हेचेरूय आयज कारवाय करपाची गरज आसा. आनी बेगीनच्या बेगीन ह्या जंक्शनाचें जें काम आसा ऑर हांगा सिग्नल घालपाक जाय तें बेगीनच्या बेगीन आयज कंप्लीट जावपाची गरज आसता. पेड्यान व्हडलें ग्रावंड म्हणटा पळय थंयसर आपण हें आतां जें जालां पळय हायवेचेर जंक्शन तें सामकें इतकें डेंजर आहा. कोणूच कोणाक कॉपरेट करिना. इवन तो एक ट्राफीक आसता पण तो कितल्या जाणांक हें करतलो. ना सिग्नल आहा, ना खंयचो रस्त्यानसून भायर सरोंक जाय, कशें भितर येवंक जाय, कोणाक कांयच कळना. सो ही सरकारा कडेन इतलीच रिक्वेस्ट आहा आनी आमचो CM भाई हांगासून येता वयता आसतलोच. सो तेणी हें पळोवचें कित्याक हांगा मेजर एक्सिडंट जाल्ले आनी आतां जाता. ह्यान फुडें हें घडपाक नाका म्हणून ही आमकां तुमी सरकारा कडसून हेल्प करपाक जाय. तशेंच आमचे ट्राफीक पुलीस आहा जे हांगा वताक रावून काम करता तांकांय आमी खूब ते आमची सेवा करता. म्हणजे आमचे कडसूनूय तांकां खूब आमी हेल्प करूंक जाय. सो सरकारान हें चिंतूंक जाय कितें करतना, कित्याक हें जंक्शन हें आसलेल्या खातीर स्कुलांतलीं भुरग्यां हॉस्पिटलां कोण येता तांकां हे खूब त्रास आहा क्रॉस करपाक सुद्दां. सो ही आमची तुमी ही मागणी आयकपाची सरकारान आनी हें काम करून घेवपाचें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी संगीता ओली. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. नुवेचे शेतकार परत शेतात देंवपाचे आसात. खर्चाक कोताक येना म्हणून शेताक कसोवपाचें सोडून दिल्लीं. तांणी सुरवातूय केल्या, पूण नमनांक अपशकून जावचो तसो वेर्णांतले एके कंपनीचे कॅमिकल शेतात पावला. ह्या संकटांतल्यान भायर काडात शेतकारांनी गारणे घातल्यात. नुवेच्या शेतकारांनी फाटल्या 40 वर्सां सावन शेतांक वापरूंक नाशिल्ले शेत जमनीचेर लागवड करपाचें थारायलें. आदी मजुरी चड आशिल्ल्यान कामगार मेळनासले. आतां एकठांय येवन शेतां करपाचो निर्णय घेतला, पूण आतां ह्या शेतांनी कॅमिकलाचें उदक घुसपाक लागला. थळाव्यांनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक गाराणें घातले, पूण प्रदूषण नियंत्रण मंडळान कानार केस ओडल्यात. वर्सां चलताय. हांव एकली रान बायलेंक शेत रोयतालें, कोण रोयनासलो, सगळ्यांक सोडवली. आनी मुगे कोण गोरो हाताय कितें हाताय हांव तें चिंतनासलोलें. म्हाका देव दिता हांव हातालें. सरड सदां रोयतालें हांव, अंद रोयलोलें, अंद सगळें पेडे जालां. थोड्यांक भात मेळ्ळा आनी हांवें गोवन रोयलें. हांव तें 4 वर्सां जालीं हांवें गोवन रोवपा. पयलीं हांवें गोवन रोयतालीं, हांवें केन्ना पाड दवरलो ना शेत. मुगे सास पाय रोयता ते भाशेन हांवें रोवन काडला. This source of water is from Amlor Lake. Industrialists किंवा आणि काही individuals they puncture the system with some not so good practices. आणि ते गव्हर्मेंटान तेजेर चेक करची पडटलें. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान येवन चेक करची पडटलें. आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक एक लेटर दिल्ली सीवेज टँकर्स रिवर्स हाडून घालता म्हणून. अजून पर्यंत पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हेजेर एक्शन घेवंक ना. वेर वी हॅव गिवन इवन एविडन्सीस. Tankers been caught who were discharging sewage on the plateau, on the Verna plateau. So that is the aquifer of Riversal. Riversal ते हेजेर प्लॅट्यूवाचेर साकून तुका ओरिजिनेट जाता. सो खंय जाल्यार कॅमिकल्स, खंय जाल्यार सिवेज, खंय जाल्यार पंक्चर जाता हितून. आनी ही उदक पळय आसा तें डिस्टर्ब जाता, तेजी प्युरिटी देंवता, तेजो pH व्हॅल्यू डिस्टर्ब जाता. आनी हो pH व्हॅल्यू जर सारको उरतलो जाल्यार गव्हर्मेंटान हेजेर वॉटर मॅनेजमेंट WRD एंड पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हेजेर दखल घेवपाची गरज आहा. आनी हे
ठामपणान तेणी जस्टीस लोकांक दिवपाक जाय प्लस फार्मरांक दिवपाक जाय. खूब फार्मर कंप्लेन करता की बिकॉज ऑफ पोल्युशन ऑफ द रिवर साल लोकांक शेत रोवपाक मेळना. कित्याक लोक जेन्ना पळय शेतान वयता तेन्ना दी गेट इन्फेक्शन्स. आमी वसना आनी मरे न्हू हे आमगेले मुड्डेचे शेतकार भाव शेत रोवपा मुखार सरले तांकां शेत रोवपा आदार केलो की हे शेत इतू वर्सां पाड आसलेले कोण तेजी खबर घेनासले ना कोण रोयताय कोण म्हणून आज आरती मुखार सरलो आनी सगळ्यांक मुखार हे शेत रोवपा तो सगळ्यांक उमेद दाखयली पयली सुवातेर शाबासकी दिवपा आरत्यामा कित्याक आरत्या मुखार सरलो आमी शेतकारां सगळीं बारा रेडी जावन आमी रोया मुखार ही शेत मुळे कितें आमगेले पोटा खाणाची जेवणाची हे ती आतां घेवपाक गेले जाल्यार बाजारांत गेले जाल्यार कोण म्हणटाय प्लास्टिकाची कोण म्हणटाय आनी घेसली ही आमगे गोंयची गांवची स्वता रोवन हातीन काडली पीक आमकां खावपाक आमी जिवा देखून बरी जायत जावं म्हणटाय ते भाशेन भायर जेवण जेयल्यार भलायकी माल पडून देखून हांव मागता आनीकूय शेतकारां कडेन भायर सराय आनी हेच करूय. आज आमी ह्या वर्सान आमकां आदार करता तेजे आदार म्हजे बरोबर शेतकार हांवूय ताका हेल्प करता. आमी कोणूय आनी बरय जाल्यार प्रत्येक जाणें बाबा आमकां जाता ते भाशेन आदार करताय आनी मुखार साय म्हणटाय. आज दोग जाण फूड सोदाय जायत चौग जावन फाटी रावताय कोण कोसपा मेळना डिफिकल्टी आसता न्हू. ही डिफिकल्टी तेणें म्हणजे पयस केली त्या पासत मुगे शबासकी तेका. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. गोंयांत 12 जात्रा फामाद आसात. तातूंतली एक म्हळ्यार शांतादुर्गा खांडेपारकान देवीची जात्रा. 4 दिसांचे जात्रेक भावीक उमेदीन येतात. दनपरां दिवजां पेटोवपाक 3000 परस चड बायलांचो मेळावो जाता. साहित्यकांनी दिवजां विशीं अदीक म्हायती दिल्या. पळयात पुराय बातमी. गोंयाक 12 जात्रा आणि 12 जात्रांमध्ये एक जात्रा ती खांडेपारची ती खांडेपारकान शांतादुर्गेची खांडेपारकान ते खांडेपारकान म्हटल्यार लोकांची एक फेमस जात्रा हांगा आसा आणि देवी सांगिल्ल्या उतराक धांवन येता अशें लोकांचें म्हणणें आसा. ताका लागून हांगा ती दिवजां पेट्टा ती फक्त दिसाची दिवजां पेट्टाक आणि दिवजां 3,500 4,000 पर्यंत दिवजां हांगा पेट्टात ज्यो सुवासिनी बायल्यो हांगा दिवजां पेटयतात. आणि हांगा ही जात्रा फेमस आसा. हांगा जात्रेचे 4 दीस जात्रेचे आसतात. आज जो निमाणो दीस आसा तो दिवजोत्सवाचो आनी दिवजोत्सव हांगा लोक मनयतात. आणि हो अशें म्हणटात की ही जात्रा जी आसा ती बहुजन समाजाची
ही बहुजन समाजूच हांगा दिवजां पेटयतात आनी दुसरो कोणूच पेटयना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आनी लोक आवर्तून लोक भायर सान लोक जे पयस सान इवन कर्नाटका महाराष्ट्रा सान हांगा लोक दिवजां पळोवपाक येतात आनी दिवजांचो आनंद घेतात. आज सकाळी परती पालखी आसता ती 3 राउंड देवळा भोंवतणी मारता आनी आतां दिवस जातले. म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयांत दिसाचे दिवस जावप हे शांतादुर्गेचे खांडेपारचे एकूच आसा. बाकीची दिवजां रातची जाता. आमचे दिवस जवळ जवळ आतां 12 12:30 सुरू जातले ते सांजचे 4 पर्यंत चलता. 4 4:30 सोंपता दिवस. अशा तरेन मोठे भक्तिभावान हांगा कुळावी भक्तगण हजारांनी लोक रात्री म्हाका दिसता कमीत कमी 4-5 हजार लोक देवीचे दर्शन घेवन गेले. तशेंच आतां जवळ जवळ 3-1 हजार दिवस भेटतले आनी ते 3-4 वरां चालू आसता. अशें मोठे उत्सवान ही देवीचो उत्सव 3 दीस चलता हांगा. ही पारंपारीक आमची दिवजां आमी वर्सान वर्स येतात. कशें दिसता तुमकां? आमकां आवडटा येवपाक आनी श्रद्धेन येता आमी सगळीं तशें. आजे आजी आवय बापूय हांगासर येतात दिवजां घेवन पेटोवपाक. आनी ही खेड्यांतली जात्रा जशी नागेशी जावं रामनाथी ते भशेन त्या व्हडल्या देवांची कशी म्हणून व्हडले देव म्हणूया आमी तांकां व्हडल्या लोकांचे देव ते आमचे बारीक लोकांचे गरीब लोकांचो बहुजन समाजाचो. हांगासर हजारांनी दिवजां पेटतली आतां 12 वरांचेर. वास्तवीक दिपोत्सव पळय म्हणटा तो खरो फात्या. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकार आणि शिवानी सांगेलकर. परतून घे एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. सुपर 30 पंगडान चॅम्पियनशीप जिखून महाराष्ट्रांतल्या रत्नागिरीत जावपी अखिल भारतीय सर्तीत अंडर 16 विभागात उपविजेतो जावपाचो मान मेळयलो. ही सर्त रत्नागिरी शिवरत्न अकादमीन घडोवन हाडिल्ली. गोयच्या सुपर 30 पंगडान रत्नागिरी शिवरत्न अकादमीन आयोजित केल्ल्या अंडर 14 आणि अंडर 12 विभागान चॅम्पियनशीप जिखून महाराष्ट्रातल्या रत्नागिरीन जावपी अखिल भारतीय सर्तीन अंडर 16 विभागान उपविजेत्याची सुवात मेळयल्या. खेळा मळार केल्ल्या बळिश्ट कामगिरी वांगडाच तांणी ट्रॉफी आणि प्रभावी रोख इनामां मेळयल्यात. हे जैत त्यांच्या समर्पणाचे आणि कष्टाचे खरे प्रतिबिंब दाखयता. So on the 8th we traveled to Ratnagiri to participate in an all India football tournament organized by Shiv Ratna Academy. This is the third year we are participating. Last year also we had won 3 trophies. We were the champions in the under 12, the under 16 and the under 18. And this year we participated in the same tournament, and this year we were the champions of under 12. We also got a third place in under 12. We were the champions of under 14 and the runners up for under 16. It was a nice opportunity for all the players. There were some new players who got really good chances to play. Also, a total of 50 players participated in the tournament from Super 30 soccer schools, and we had our parents also who traveled along. So we had a total number of around 100 plus parents and supporters who traveled along with us. This was a great opportunity. I would like to thank our owner and our president, Mr. Ricardo Cardozo, who gave us this opportunity to participate in the tournament, as well as all the parents who traveled along with us, who supported us. Also Shiv Ratna Academy, who organized the tournament really well. And yes, lastly I would say a big thank you to everyone. One of the players of this wonderful Super 30 team from Goa. So we went to Ratnagiri for all India tournament with 4 teams, under 12A, under 12B, under 14 and under 16. The tournament was organized by Shiv Ratna Academy, when the under 12A team got 3rd place, the under 12A team B team got 1st place, under 14 team won, and the under 16 team got runner up. It was a great tournament where all the teams there had a huge competition to win with a lot of energy and excitement, as the tournament was organized in a way that involved everybody. In our team, the coaches did a very great job. All the players gave their everything, and for me, we did an excellent job in all the categories of the Super 30 soccer schools. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि शिवानी सांगेलकर. पावस उलगलो.
हवामान विभागान सुटकेचो श्वास घेतला. मळब नितळ दिसपाक लागतले. ह्या सप्तकात डिसेंबर म्हयन्यांतल्या तापमाना परस मातशें चड तापमान उरतले. बुधवारा सकाळी धुक्याची परिस्थिती पळोवपाक मेळटली. प्रवाशांनी वाहनां चलयतना जतनाय घेवची पडटली. रातच्या वेळार दव पडटलो. ताका लागून वातावरणात शीतळटाय येतली. तापमान 34 आनी 24 डिग्री सेल्सियसाच्या मजगती उरूं येता. 18 तारखे मेरेन सुके हवामान. बुधवारचे तापमान 34 आनी 24 डिग्री सेल्सियसाच्या मजगती. बुधवारा दव आनी धुक्याचो करचो पडटलो सामनो. दर्यादेगेवेल्या बोट धन्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.